हुनीर चल्लो चंद्रार. हुनीर ताची बायल हुनुल्ली आनी चौगा पोरां एका घराच्या मायार रावताली. पोरांनी तीच धांवूंक शिकिल्ली, चू चू करून माळावर खेळटाली. माळ्या भायर ती अजून वचूंक नासली. हुनीर आनी हुनुल्ली दोगांय माळ्या भायर वचून पोरां खातीर जेवण खाण हाडटाली. त्या घरांतलो दादा टीव्ही लायतालो तेन्ना हुनीर टीव्ही पळोवपाक वतालो. माळ्यार रावन ताका टीव्ही दिसनासलो. घराचे पाटेर चडून पळोवचो पडटालो. पाटेर बसून हुनीर टीव्ही वयल्यो खबरो नेमान पळयतालो आनी येवन बायल भुरग्यांक सांगतालो. एके राती घरांतली सगळी मनशां जेवन न्हिदिल्ली. दादा एकलोच बसून टीव्ही वयल्यो खबरो पळयतालो. हुनुल्ली भाताच्या साकाक बुराक करूंक गेल्ली. पोरां धांवचेली आनी खेळटाली. हुनीर पाटेर बसून टीव्ही पळोवपाक गुल्ल जाल्लो. टीव्हीर ताणे एक रॉकेट पळयलें. रॉकेटांत दोग मनीस बसले. 3-2-1-0 अशें मेजून रॉकेट मळबात गेलें. तें रॉकेट चंद्रार वचून देंवलें. दोगूय मनीस रॉकेटांतल्यान सकयल देंवले आनी चंद्राचेर भोंवूंक लागले. हें पळोवन हुनराक अजाप जालें. खबरो सोंपतकच दादान टक करून टीव्ही बंद केलो. हुनीर धांवत माळ्यार गेलो. चू चू करून हुनुल्लेक आपयली. पोरांक आपयली आनी टीव्ही वयली खबर सांगली. खबर आयकून पोरां उतावी जाली. बाबा बाबा आमकांय व्हर मरे चंद्रार. पोरांनी हट्ट धरलो. बापान एक धेंगसो घालतकच करून रडपाक लागली. तेन्ना पोराच्या आवयन म्हणलें, ओनू आमी खंयच भोंवपाक गेली नात, चंद्रार तरी वचून येवया. पोराकूय चंद्रार व्हरून हाडया. हांकां खबर सांगली तेंच आपणें चुकयलें अशें हुनराक दिसलें. पूण हुनुल्ली चंद्रार वचपाक फुडल्या तें पळोवन ताणें म्हळें, पळोवया कशें जमता तें. बापायन अशें म्हणटकच सगळ्या पोरांनी उडक्यो मारून माळ्यार गडगड केलो. इतल्यांत माजराचो मिळ असो आवाज आयकूंक आयलो. हुनरान पोराक शिटकायलें, आतां ओग्गी न्हिदात, माजर येता अशें दिसता. सगळीं न्हिदलीं पूण हुनीर रातभर न्हिदलो ना. चंद्रार वचप कशें हें येवजीत तो हे पाटे वयल्यान त्या पाटेर पासयो मारीत रावलो. दुसऱ्या राती भुरगीं आंगणांत फोग लायतालीं. नारंगां, सुरसुरी, गिरगिरी पेटयतालीं आनी ताळयो पेटीत नाचतालीं. एकलो भुरगो बाण पेटोवन वयर सोडटालो. हुनरान वाशार रावन हें पळयलें. ताणें हुनुल्लेक आनी पोरांक फोग दाखोव हाडली. सगळीं जाणां दोळे मोठे करून फोग पळोवंक लागलीं. बाण वयर वतात तें पळोवन हुनराक कितें तरी येवजलें. तो एकदम हाड्डलो, चलात चलात चंद्रार वचपाची तयारी करात, हांव रॉकेट घेवन येतां. पोरां आनी आवय खोशीन उडक्यो मारीत माळ्यार गेली. हुनरान वाशा वयल्यान आलमारीचेर उडकी मारली. एक बाण आनी एक फस्क घेवन तो माळ्यार गेलो. सगळीं जाणां चंद्रार वचपाक तयार आसलीं. हुनीर तांकां सगळ्यांक घेवन नळ्याचेर गेलो. एक तिराटो घेवन ताणें आपली शेपडी बाणाचे बडयेक घट्ट बांदली. चौगाय पोराच्यो शेपड्यो एका दुसऱ्यांच्या भेणाक बांदून निमाण्या पोराची शेपडी हुनुल्लेच्या भेणाक बांदली. उपरांत हुनरान फस्काची काडी पेटयली आनी 3-2-1-0 अशें म्हणून बाणाच्या सुताक उजो लायलो. बाण सुरसुरीत वयर गेलो. बाणा वांगडा हुनराची माळ मळबात उंच गेली. बरोच वयर पावतकच बाण ठो करून फुटलो आनी सगळीं जाणां नेटान सकयल एका तणाक कुण्यार पडलीं.